म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, बागीवन जुझेवाज आमच्या गोंय दमान दिओसिजेच्या आस्कऱ्याचे परबेचे 9 दिसांची तयारी आमी सुरू केल्या. आज 5वो दीस 11 जानेराची मंगळार. आमच्या दोळे मुखार आज विशय दवरला तो हो रोचणेची आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारबारी जावच्या कामांत आमचेशी राव. हो आयचो दीस भेटयला दिओसिजीच्या समाजीक नीती आनी शांतीच्या आनी कारिझमातीक नवसरणेच्या वावरा खातीर. आयच्या दिसा 2 वरां पासत आमी मागत आयल्या. सकाळच्या दिसा 9:15च्या मिसाक केपें वरादा पासत आमी मागलां आनी ताणीं बी तुमचेच भाशेन आपली रोमारी येतीं घेवन आयिल्लीं. आनी ह्या आतां सांजेच्या 4 वाजता मिसा गोवा वेल्या वरादू जो तुमी आमचे मदें आसात, तुमी बी आपली रोमारी घेवन आयल्यांत. आनी तुमच्या ह्या बेश्टे माहितेक तुमकां जाणा जावंक केपें वरादा खाल येतात त्यो फिरगोजोयो, आंबावली, शांदोर, माकाजाना, पारोदा, केपें, सांजुये दियारियाल आनी तिलामोळ. आनी गोवा ओल्ड गोवा वरादा खाल येतात त्यो फिरगोजो ज्यो तुमी आमचे मदें आसात त्यो कारांबोली, कोर्ली, मार्सेला, नार्वा, ओल्ड गोवा पिएदाद, सांब्राज, São Estevão, São Matias, São Pedro आनी वाशी. केरीत भाशेन बाबा भयणीनो, तुमच्याच नांवान हांव ह्या आमचे मदें आसलेल्या ओल्ड गोवा वारादाच्या गोवळ्यांक म्हणजे पाद्रींक, मोठवाशांक, लौकिकांक आनी हेर तुमी सगलीं जाण जायते त्रास काडून आमचे मदें आयल्यात. आमकां बरें दिसता तुमी आयलीं म्हूण. तुमकां सगल्यांक हांव मोगाचो येवकार दितां आनी मागता देवा लागीं हो जो प्रयत्न आमी केला, जायते त्रास आमी काडल्यात, देवान आमकां हाचें फारीकपण दिवचें. त्या मापान आमकां जायत्या बेसावांनी आनी देण्यांनी भरचीं आनी बागीवन जुझेवाजान हे बाबतीन आमचे पासत मोठी विनंती करची म्हूण आमचे आवंडे. एकामेका पासत मागुया. बाबा भयणीनो, आनीक पावटा म्हणटा, एकामेका पासत मागुया, एकामेकाक मागण्याच्या बानपासान उखलून दवरुया. कित्याक हे दीस आमचे भोव कठिनायेचे दीस. जावं भलायकेचे बाबतीन आमकां कोवीड पिडा आतां कितलो तेंप जालो सोतायता. आतां पासून मातसो लोक उणें आसा जाल्यार हाकाच लागून मागीर हेर कितले प्रश्न आसात संवसारांत. आमचे ह्या जाग्याचे प्रश्न आसात. मागीर थोडी खबर आमी तुमकां सांगतले. हे सगळे आमचे कश्टांचे जावं खुशालकायेचे सगळे बरे एमिसाचे भेटेन हाडून आल्तरा मुखार दवरुया आनी म्हणुया, सायबा, यू टेक चार्ज ऑफ दीस. When we cannot take charge, we don't know to take charge, you take charge of this. You know everything. ह्या खालत्या मनान आनी सगळे आमचे जिवीत आतान घालून बरे भाशेन एमिसाचे भेटेन शिताबेन बागीवंतपणान जशें हांव म्हणटालो ल्हानविकायेन एमिसाचे भेटेन आमी आतां वांटो घेवंक तयार जावया. बाबा भयणानो, बागीवन जुझेवाजाचे परबेचे तयारेचो आयज 5वो दीस. बागीवन जुझेवाजा भाशेन देवाचे रोचणेचे आनी पर्यावरणाचे बरे आनी जबाबदारेचे कारबारी जावंक आमकां आपयल्यात. हें करून जोन एकल्यान आमी भार घेवंक जाय. ह्या मनान दवरून सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया, गीत गावया, सर्वेस्परा मुखार येयात.
आमचे दारों दाखवा काढूया सर्वेस बरा मुखारया ताका निवासोया दोंगीर काढून आमचे दारों दाखवा काढूया Akhir hidup selesai, kaca atas dasar. Khusus borfo, kodul duri, taris gurun harga. Solves bora mukaria, takkan invasaya. Dokter kolom, amche darom, dakhava kaduya. मुगाच्या भाव भयणीनो एमिसाचे बेटेंड निकलाव फेर्नांडीस हे आमच्या भावा पासत दिनवासनाच्या मनाने मिस भेटयता ताचे पासत देवाक आर्गां दिवया आनी ताच्या कुटुंबा पासत मागुया आमी आमची मागणी तेसो गोरसो घेवन आयल्या एमिसाचे बेटेंतल्यान भाग्योन जेवाजाचे विणवणेन आमची सगळी मागणी तेसो बापा मुखार घालुया बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक फुट तुमचे सवय असो प्रितीच्या बाबा भयणानो बागयोन सुसे वाजाच्या नव्यानाचो आयज 5वा दीस आयचो विशय म्हणल्यार रोचणेचे आनी परिवहनाचे बरी आनी जबाबदारी कारभारी जावचे कामान आमचे शीर राव देव स्वर्गार आनी संवसाराचो रोचणार आनी दोनी तो देवान मनशाचो खेरीत मोग आनी आपुरबाय केली मनशाक आपणा सारकीचो रचून सर्वेस्पराची दोनयापणाचो कारभार चलोवंक अधिकार दिला मनीस देवाक उपकारी जावचे बोलदेक अनउपकारी आनी घातकी जालो आपूण संवसाराचो दोनी कसो जिवंक न्हूच रोचणेचो पूण पर्यावरणाचो पुर्यान इबाड केलो हाकाच लागून आयज मनीस अदिकूच सोंसता आनी जायते वायटाचे गुलाम जाला तर आमची नोसोणी करूंक आनी देवान रचलोलो संवसार सांबाळूंक बरें मन करुया देवाचेरूच अदीक पातयेवन रावन आनी फुडाराक देवाच्या रोचणाराचेर अपमान करिना जावंक आयज आमी निश्चय करुया आनी हेच करूंक देवाची कृपा आनी बोल हे पवित्र मिसाचे भेटीन मागुया तशेंच आयज नोवेनाचो दीस समाजीक नितीक आनी शांतीच्या आनी कारिस्मितीक नोर्सोनीच्या वावरा खाल भेटयलोलो तेन्ना ह्या मातकाल चलतलो वावर आमच्या देवसैत्यान फलाबरीक जावंक आनी तेच परीक केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या बारादान पासत हे मिसान मागुया मोगाच्या भाव भयणीनो हीच कल्पना मनान धरून जायते फावटी देवान रचलेले रचने सवे पर्यावरणा सवे घडये आमी जबाबदारेची खात्रेची बरी कारभारी जावंक ना एवढार हे आमचे पातोक हे आमची असोकताय वळखून घेवन त्याच बापाचे बोगसणे आमकां सुणेकल्याक मागुया आनी देवाचे काकलुती कुलो मारून बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोद पुरवितार देवाक आनी तुमकां बाप भयणीनो सगळ्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी दोळारून सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगड अपराध तसोच बाकी सदांच कारभार मरी सगळ्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाप भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परवेदार देव आमची काकलत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तनाच्या जिविताक पावू. Amen. Soumia kahutko, Soumia kahutko, Kristo kahutko, Kristo kahutko, Soumia kahutko, Soumia kahutko. प्रार्थूया. देवा तुझ्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सान तुझ्या वाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापुर्यान पोरजोड आयली. तुज्या चाकरान तुजी देवीक उतर पोरगोटले आनी स्वर्गीच्या संस्कारांनी पोसलेले तुजे पोरचेचेर तुजी दोळा दिश्ट घाल. तांचे मजतीन आमचो बाट अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदार आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससना. Amen. बागयोन पावलून तिमोताक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या देवाची भोक्ती फायदो दिता खरी, पूण आपणाक दिलां तितलें दादोशी आसात तांकां. आमी ह्या संवसारान कितेंच घेवन येवंक ना, तशेंच हांगासून कितेंच घेवन वेचिना म्हूण दुबावूच ना. म्हणटोच आमकां जेवूंक खावंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक आसल्यार आमी खोशी जावया. गिरेस्त जावन सोदता ती ताळणेक फासाक पिश्यां आनी नुकसान हाडटात तसल्या वडवण्यांक सांपडटात. ह्यो मनशाच्यो भस्म आनी नाश करून तांकां बुडयता. सगल्या वायटाचें मूळ दुडवांची आशा. असली आशा दवरून कांय जाणां वाट चुकून भावार्थांतान खोडसरून गेल्यांत आनी सोबार कोश्टां दोगदांक सांपडल्यांत. पूण तूं देवाच्या भोगता ह्या वस्तूंक पाठ कर. प्रमाणीकपण, भोक्तीपण, भावार्थ, मोग, सोंशणिकाय, भोळेपण ह्या सुगुणाचेर तुजें ध्यान मोन दवर. ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी गिरेस्त जाल्यान तांकां गोरवी जायना जावंक आनी तीरपण नासलोल्यांक गिरेस्तकायेचेर खात्री दवरिना जावंक बोगोर देवाचेर पातयोंक शिकय. कित्याक तो आमकां आमच्या गोरजांक जाय तितलें भरपूर मापान दिता. तांणी बरें करचें, बऱ्या कोरण्यांनी गिरेस्त जावचें, उदार काळजान हेरांक बरवें वांटून दिवचें म्हूण सांग तांकां. अशें करून आपल्या फुडाराची गोट बुन्याद कशी ती एक भांडार जमा करून दवरतली आनी खरें तें जिवीत जिखून घेतली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो हे बरी. आमची काकलूत कर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. म्हणया आमची काकलूत कर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. सोर तुजें तिकान, तुंय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जशे चाकराचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसात. जबाब आमची काकलूत कर सर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर.
जशे चाकोरणीचे दोळे आपल्या गोरकांनीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसात, तशीच आमची नदर सोर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरी सोर. जबाब: आमची काकलूत कोर सोर्वेस्परा, तुजेरूच आसा आमची नदर. उद्गारा आसून उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें व तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें भांगुरचें ते विशीं हुस्केवू नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरतीनूय. अंतरोळा वेळ्या सुकण्याचेर नदर मारात. तीं वोंपिनात, तीं लुविनात आनी कोडेय बरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बापूय तांकां पोसता. तुमी तांचे वोन अदीक मोलाची न्हय तर? आनी हुस्के काडून तुमच्यान आंवक हातभर वडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता? आनी न्हेसणा विशीं तुमकां कितें दिसता? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमांव लेगीत सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तण ह्या जिन्सां देव न्हेसयता जाल्यार त्या वोन कितलो अदीक तुमकां निटोवचो ना. आनी उण्या भावार्थ्याच्या मनशानो, म्हणटोच आमी कितें खातोल्यांव, कितें पियेतोल्यांव वो कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्यांची वासपूस करतात ओन भावार्थी. तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात, आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जे नोश्ट आसा तेच पुरो ताका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी सृश्टी आनी परिवरण हाचेर आमचो लक्ष आसा. आनी आयचे वाचपां आमकां स्पश्टपणी सांगतात कितें आमी करचें तें. जेन्ना देवान हो संवसार घडून हाडलो, आखरेक ताणें मनशाक रचलो आनी हें सगलें मनशाच्या हातांत घालें. आनी आमी वाचता उत्पत्तीच्या पुस्तकांत तो मनशाक अधिकार दिता. अधिकार दिलो म्हूण आमच्यान कितेंच करूंक जाता? कोणूच कितें तुमकां जर अधिकारी करता
जाल्यार तुमी कितेंच करतात त्या अधिकाराचेर ना. एकल्या सोल्जराक एक गन दिवचे पयलीं ताका जायते वर्सांचें ट्रेनींग आसता. मागीर ताच्या हातांत तें पिस्टॉल वो गन दितात. दोतोर जेन्ना आपली दोतोरपण सुरू करचे पयल्याच वर्सा ताका पिस्काती दिवन वो कितें दिवन ताका ऑपरेशन करूंक दिनात. पयलो ताका तयार करतात. आनी मागीर तो आपली जबाबदारी ताका ओळखून समजता कितें करपाचें कितें ना करपाचें. तो पयलीं आपली जबाबदारी ओळखून घेता, मागीर ताका अधिकार मेळटा. देवान मनशाक अधिकार दिलो खरो, पूण अधिकारा सांगाता एक जबाबदारी दिल्ली की हे पर्यावरण ही सृश्टीची सारको उदरगत करतलो म्हणटो. आमी कितें करता काय? आमच्यान ही जबाबदारी ओळखून घेतल्या की ना? हो प्रश्न आयज आमकां वाचपाक उलो मारतात. पयल्या वाचपान आमकां मेळटा की गिरेस्तकायेची आशा हें जावन आसा मूळ सगल्या पातकाचें. गिरेस्तकाय बरी, पूण आमी गिरेस्तकाय खंयचे नदरेन पळयता ताचेर सगळें दवरलेलें आसा. जेन्ना हांव म्हाकाच सगळें म्हाकाच अशें म्हणून हांव गिरेस्तकाय पुंजयतां जाल्यार ती सदांच वायटाकूच आमकां लोबदायता. पूण जेन्ना हांव जाणा की हें देवान म्हाका दिलां आनी जशें म्हाका देवान दिलां हांव तें दुसऱ्याकूय दितां, तेन्ना ती जायत्या बऱ्याक पडटा. जेन्ना एक आवय आपल्या कुसव्यांत आसल्या भुरग्याचो परामर्श करता, तो भुरगो वाडत वता. आमी जे संवसारांत आसा ती एका आवयच्या कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्या परी आसा. ही सृश्टी जी आसा आमकां सोबार वस्तूंनी आमकां भरता. कित्याचो उणेपण आमकां मेळना. वारो मेळटा, उदक मेळटा, सगळें मेळटा, पूण आमी ताचो वालोर ओळखून घेवंक ना. आनी हें सगळें मेळटा आमकां आनी ही सृश्टी आमकां दीत आसा कांयच मागिनासतना. पूण आमी कितें करता काय? जेन्ना आवयच्या पोटांत एक भुरगें आसता आनी जेन्ना त्या आवय दिसता आपल्या भुरग्याक मारूंक, ताका आमी कितें म्हणटा? इंग्लिशीन आमी ताका एबॉर्शन म्हणटा. एबॉर्शन बरें वो वायट? बरें वो वायट? कितें वायट? बरें आसा. पूण जेन्ना हें भुरगें कुसप्यांत आसा तें आपल्या मायक मारूंक सोदता जाल्यार ताका आमी कितें म्हणटले? हें जें भुरगें आख्खी ताचें जिवीत आसा तें मायचेर दवरलेलें आसा, पूण हेंच भुरगें मायक जर मारूंक वेता जाल्यार आमी कितें करतले वो कितें म्हणटले? जर मायन आपल्या भुरग्याचो जीव काडलो जाल्यार माय जिती उरतली, पूण भुरग्यां तर मायचो जीव काडी जाल्यार भुरगें जितें उरतलें वो मरतलें? मरतलें. तशेंच आमी करता ह्या सृश्टी आनी ह्या पर्यावरणा बरोबर. आमी पिश्यापणान लोबदोन आमी आमच्या हे मायचो आमी जीव काडूंक सोदता, हे सृश्टीचो जीव काडूंक सोदता. विसरता की ह्या सृश्टीचेरूच आमी दवरल्या. ही सृश्टी ना जाल्यार आमी खंयच ना. तर हें जाणून घेवंक आयज आमकां आयची वाचपां उलो मारतात. आमचे आदले जे आसले ते जाणटी बीन, तांकां हे सृश्टीचो खूब वालोर आसलो. जरी तांकां तितलें शिकोवप नासलें जाल्यार तरी आसतना ती सृश्टीचो खूब वालोर धरतालीं. आनी आतां आमी इतले शिकल्या पूण तरी आसतना आमकां वालोर दिवंक कोमना. आदले आसले ते चड वेस्ट करिनासले आनी पूण आतां आसा ते आमी कितलो वेस्ट करता. जाणा की प्लास्टीक बरें न्हय म्हूण तरी आसतना प्लास्टिकाचो परतो आमी उपयोग करता. ह्या लोकांक आमी कितें म्हणपाचें? इंग्लिशीन एक टर्म आसा, एज्युकेटेड फूल्स. कोंकणीन केन्ना म्हणटा आमी शिकोवन बुरूच जाला. ह्या शिकपाचो कसलोच उपयोग पडना. आयज हे मिसांत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी, हे जे अधिकार आनी जबाबदारी आसा ताचेर आमकां नियाळ करूंक आयज देव आमकां उलो मारता. जुजेवाज सांत जुजेवाज
ह्या सृश्टीचो खूब मोग करी अशें बरयलोलें आसा की तो पणसाच्या सावडेन बसून आपलें लिसांव करतालो आपलें ध्यान मन लायतालो. ताका खबर आसली की ही सृश्टी कितली म्हत्वाची ती आमकां आयज सांत जुजेबाज उलो मारता की सृश्टीचो बरो उपयोग करात ताचो बरो परमस करात म्हूण कित्याक ह्या सृश्टी विणे आमच्या जिवंक जायना. पयले आमचे जे आदले मनीस आसले आमी आसतना कोण आमचे व्हडले भाव घालतालो तो रोप आमी घालताले अशेंच करून तें आमी उजार करीत आसताले. यूज रियूज एंड रियूज. आतां कितें जालां फेसबूक ऑर फ्लिपकार्ट एमेझॉनाचेर कपडे येत आसात सवाय भितर मेळटात. आज एक घालो फाल्यां आनी एक घालो आनी अशें करीत करीत आमी एक कल्चरांत एंटर जाल्या एक कल्चरांत भितर सरल्या ताका म्हणटात आमी कंज्युमरिस्टीक कल्चर. आयज उजार कर फाल्यां भायर मार आनी आमी ही वागणूक फकत वस्तू सवें दवरिनात आमी लोकां सवेंय करतात. आज म्हजो फ्रेंड आसा ताजो कांय उपयोग जायना जाल्यार भायर मार. जशें आमी फेसबुकाचेर क्लिक करून लायक करता आनी डिसलायक करता भायर. आयज म्हाका जाय फाल्यां नाका तशें जालां आनी होच एटिट्यूडाक लागून आमी पर्यावरणाचेरूय जायतो आमचो परिणाम जाला. तशेंच करता आयज जाय फाल्यां नाका आनी भायर मार आनी हाका लागून जायती गार्बेज जायतें पोल्युशन हांगा थंय जालां पूण कोण कितें करूंक फुडें सरोना. तर आयज आमकां हे मिसाचे भेटेन ही जी वाचपां आमी आयकल्यां शुभ वर्तमानान आयकल्यां ही आमकां आमची जबाबदारेची खोलायेन आमकां उगडास करतात. तर हेंच आमी उगडास धरुया. सृश्टी विणे आमच्या जिवंक जायना कित्याक सृश्टी एक माय सारकी आसा जें आमकां सगलें दिता आनी देवान आमकां हें सगलें दिलां एक अधिकार कसो न्हय पूण एक जबाबदारी कशी ती आमकां ओळखून घेवंक आयच्या मिसा भेटेन आमी देवा कडेन मागुया. सगळी उबी रावुया. देवान रचलेले रचने सवे सृश्टी सवे आनी पर्यावरणा सवे आमी कात्रेची मनशां आनी जबाबदारेची मनशां जावं केवळार आमची मागणी बापा मुखार घालून ताचेच बोळ ताचीच कृपा आमकां सोडीकल्याक मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे रचनेचो आनी पर्यावरणाचो मोग आनी सांबाळ करूंक बारी वावरूंक आनी गरज पडल्यार झुजूंक आनी तशेंच करूंक आपले पोरजेची काळजां मनां हे दिशेन आकारूंक आपूण तशें परजा देवाचे रचनेचे आनी पर्यावरणाचे जबाबदारेचे कारबारी जावंक आनी हे बाबतीन चालू आसलेल्या परिशदी वरवीं जायतीं ओत्मीक बरेपणां येवंक देवा लागीं मागुया. Jesucia nawahan Bapa, emogli kudaho duka. आमच्या भारत आनी गोंय सरकारान देवाची रचना सांबाळूंक आनी आमची रानां दोंगर नदी वेळो आपल्या फायद्याक तांचें निसणटण करिना जावं पूण पोरजेच्या फायद्याक आनी बरेपणाक तिचो बरो फायदो काडून बरें पर्यावरण रचून हाडूंक आनी तशेंच जावच्यो आसात त्यो वेंचणुकेंतल्यान हे नोदरेन लोक घालतलो सरकार आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. Jesucia nawahan Bapa, emogli kudaho duka.
कोरोना व्हायरस ही पिडा जी साबार आकारांनी अजून आमचे मदें आसा ती बेगीनच नोय पयत जावंक आनी ती आसुनूय आमचें सामान्य जिवीत भोव करून धार्मीक जिवीत काळजीदारपणान आमी फुडें व्हरूंक आनी फुडाराक येतले कोश्ट वायट विघ्नांतली आमकां निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा देवाक कोता तुका. हो आयचो नोवेनाचो दीस दिवसिजीच्या सामाजीक नीती आनी शांतीच्या आनी कारिझमॅटीक नवसोन्नेच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागून तांचो वावर फळाबरीत जावंक बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बापा देवाक कोता तुका. केपें आनी ओल्ड गोवा जांचे पासत आमी आयज मागता ह्या वाराडांतल्या फिरगोजेच्या गोवळ्यांचेर आनी फिरगोजकारांचेर आनी ह्या वाराडांनी चलतेल्या गोवळीक वावराचेर बागयोन जुजे वाजाचे मजतीन बापाचो आशिर्वाद मागुया. Jesuच्या नावान बापा देवाक कोता तुका. भो मोगळ बापा, तुवें रचलेले सोबीत सृश्टीचो पर्यावरणाचो आमी अदीक आनी अदीक वर्तेपण ओळखून घेवंक आनी ताचेर आमी आक्रमण अत्याचार बलात्कार करिना जावं पूण आमची जबाबदारी खात्रेन आनी आमी मेहनतीपणी करूंक तूं आमकां तुज्या आत्म्यान भर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयतना देवाची मोलादीक रचना पर्यावरण आमचें सूख दूख वावर धंदो आनी सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया आनी गीत गावया देणी आमची. Zaznacza powin Papa, Duka to sobor widał. Montoni asiabaso, so Christi lokakati, Ritvicha muchabaso, Sogliaccia tanakati, Montoni asiabaso, so Christi lokakati, Ritvicha muchabaso, Sogliaccia tanakati. मोचे बाबणीनो आमचें बलिदान सोद परवेदार देवपाक मांडत असले हिस्सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या Mother मनाक Kalimboibe, आमच्या राखे पवित्रवेच्या आदावा सर्वेस्पूर बाळून घेऊ. बो मोगाळ बापा, सान जुजे वाजाचे आमचे गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मानाक तुका आमी भेटयता ते देण्यांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां स्वर्गीचें जेवण काण करून दी.
नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवंक आनी हें जेवण खाण घेवंक आमच्या दिसाच्या समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान आसा. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयत्न कर. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक धन्यवाद. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा परवेदर आनी सासणाचे देवा सर्व काळ आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका वासूंक फाव. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजे वाज हे तुज्या भोगताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फाव करताय. ताचे पुनवून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवता आनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर जे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसर समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातली पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराची हें रगत पातकाचें भोगसणी मेळचें तुमचे बसत आनी सोमेस मनशें बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. आमी गावून बाटचो गोट परगटुया. सोम्याची जू आमी होऊन घाता आनी काळजीतले पियेता. घेतले पावटी तूं वैभवानी सोड तुजें मरण ओळखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडू आनी सोडवणीची काळ सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजू शिकुडान रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये संगती तिचो पोती भाग्योन चुसे, भाग्योन धर्मदुतां, भाग्योन चुसेवाज आनी सौर काणी तुका मानवल्या त्या सोकल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोरवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पर्यावरणाची आनी देवान रोचलेले रोचण्याची कात्रेची आनी बरी कारभारी आनी जबाबदारेची मनशां जावं जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान ह्या वेळार आमकां मोड आनी करपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशन उतरयता. तर आमकां दार काकलुतीन सोर पातकाल्ली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाथय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाळाटाचे दिश्ट कर आनी जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जेतन रासवत चलयताय ससनांच्या ससना. आमेन. सोम्याची शांती सोरांक आला तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हजे भितर म्हाका पावना, तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. पवित्र कोमयाव तयार जाला. जेजूक शेवूंक फुडें सरुया. पवित्र कुमयाव घेवंक आमी आसा थंयच रावची. पाद्री आनी सिस्टरी कोदिलीच्यो 4 वोली आसात. तांचे मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कोमयाव वाटीत फुडें वेतेली. म्हणटोच हात मातसो ओदिकूच भायर काडचो.
पवित कोमिया फकत हातार घेवचो. दुसऱ्या धर्माची कोण भावा भयणी आसात जाल्यार पवित कोमियाव घेवचो न्हय, पूण बसूनच रावचें म्हूण मागता. फुडारी दाखयता ते मांडवलीन कोमियाव घेवचो म्हूण आमची विनोती आसा. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावया, म्हज्या देवा तूं सोर बरो. ह्या वेळार जायतीं आमचीं भावां भयणां जावं आपल्या घरार रावून ओ कामाच्या जाग्यार रावून ओ खंयच्याय दुसरे सुवातेर रावून एबिसाचे भेटेन घोडे वांटो घेतात ओ पळयतात तरी. आमचे भाशेन खूद ह्या माटवान आमी घेता तशें जेजूक घेवंक तांकां भाग मेळना. तरी आसतना पयस रावून जेजू कडेन ती एकवट करूंक आशेतात आनी हेंच करूंक तांकांय आमच्या मनान घेवन काळजान घेवन हे धाकटुले मागणी आमी करता. तांकां हो संबंद जेजू कडेन ओतमीक संबंद जोडूंक आदार करूंक आनी हें आतां मागणें करूंक वेता ते एक धाकटुलो आदार तांकां जावं दी. पयसूच रावून एक ओतमीक नदरेन जेजू कडेन एकवट करून हो पवित्र कोमन्याव आपल्या काळजांत शेवूंक. बो मोगाळा जेजू, बो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेवन आशेतां. ह्या वेळार बो अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक नजो देखून ओतमीकपणान तरी ह्या म्हज्या किरकोळ काळजान ये म्हूण हांव परातून मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सोरूंक कदींच तूं म्हाका दिवं नाका जेजू. आमेन. उभी रहिए. प्रार्थना. स्वर्गीय बापा, सांज वासाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसाक संतोशान आमी घेतला ते पवित्र जेवणा
वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुजे भक्ताची देख घेवन आमच्या भावभयणाचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुजे पुता जेजूची नांवी. मातशें बसुया. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर म्हजें उपकारीपण आनी बरोच भर म्हाका जें कितें भोगता, ही खुशालकाय भोगता, ती हांव परगट करूंक सोदतां. तुमी ओल्ड गोवाची ह्या वारादाची भावां भयणां आनी तुमचे बरोबर तुमचे गवळी, कित्याक गवळी आसा थंय शेळयो आसात आनी शेळयो आसा थंय गवळी आसा. तुमी कांय बरी एकवटान बरीच पयसान आमच्या सांगात आयिल्लीं आमकां बरें दिसलें. म्हाका दुबाव ना, तुमी आमचे पासत मागला, आमी तुमचे पासत मागला आनी हो बरो एकवट पळयता तो देवाकूय बरें दिसता, हाचो दुबाव ना. आनी हेच खुशालकायेन बाबा म्हणून तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां. तितलेंच न्हय, आमचेर काळ आयला तो बरो न्ही, मातशे भिरांतीचो काळ आमी भियेता. आनी तरी आसतना ओय ना ना वय करून जायत्या जाणांनी आमी थाराव घेवंक बरो वेळ घेतला. तरी आमी आयल्या आनी आमी दाखयलां आमी एक मनाची म्हणून, आमी दाखयलां आमी देवाचेर पाती येता म्हणून, आमकां देव म्हणल्यार सगलें म्हूण, भाग्यून जुजे आमकां राखता सांबाळटा म्हूण हेंय दुसऱ्या उतरांनी तुमी सांगलां. शाबासकी तुमकां. आनीक फावटी म्हजी तुमकां खेरीत भाशेन तोरेकाक म्हजी आर्गां आनी दिनवास. आतां इल्लीशी बारीकसाण तुमच्या वारादाची म्हळ्यार ही, ह्या वारादाचो डीन फादर जॉन डेनिस आमचे मदीं आसा. आनी खरें म्हणल्यार ताणें जायतो भार घेतला. कसलो भार तो तुमचो येवपाचो. ते हांव घरा कितें जालां तें हांव रोखलो, पूण हांगा तरी दिश्टी पडलां तें जायती मांडावळ जी ताणें कोण कितें कोत्तलो, कोण कसली जबाबदारी घेवंक जाय तें ताणें भार घेतला. आनी हांव जाणा ते भाशेन म्हज्यो मॅसेजी म्हाका सांगतात कितें कितें जातालो बाबडो, आमी कितें करपाचें फादर, येवपाचें ना जाय तो तेंच म्हणटालो हांव भिरांतीन तरी देवाचेर पातयेवन आमी आयल्या. म्हणटच हें सगलें फादर आमच्या जॉन डेनिजान केलां, जो तुमचो डीन. आनी त्यो जबाबदाऱ्यो ताणें त्या फिरगोजांक वांटल्यात. आनी आमकां तें दिश्टी पडलां. पयली सुवातेर फादर ऑल्ड्रीन डिकॉस्टा, कॉस्मेन दामियो मालार दिवार हे इगोर्जेचो पादवीगार तो, जो आयज आमचो मुखेल यादनीक आसलो. ही वॉज द मेन सेलेब्रंट. आनी मागीर आमचो प्रधान सेवक डिकन एरन डायस मार्सेल इगोर्जेंत आपली सेवा दिता एज अ डिकन. ताणें बरे भाशेन आमकां देवाचें उतर मोडून दिलां, प्रवचन केलां आनी आमकां जायत्यो वस्तू ताणें सांगल्यात, ताकाय आमी दिनवासता. आनी हो पळय खरें म्हणल्यार सांच देवांची फिरगोज तांणी आमकां गायन मंडळ तयार केला. फुडारीपणा खाल आमचो तरणाटो पाद्री रॉबलन मास्करिनस. तुमकांय सांच देवांच्या फिरगोजकारांकूय ह्या तुमच्या बरेपणा पासत आमी तुमकां दिनवासता, आर्गां दिता. आनी मागीर तुमी पळयलां कोणें तरी बावार्थ्याची मागणी, कोणें वाचपां, सुरवातीचीं उतरां, हेंय बी ताचोच वावर हें वांटप ताणें केलां. आनी हें सगलें बरे भाशेन जालां म्हूण आमी पयलीं देवाक आर्गां दिता, तुमच्या डिनाक आर्गां दिता, पाद्रींक आनी सगल्यांक तुमकां परजेक आमचें चड उपकारीपण आमी दाखयता. आतां म्हाका इल्लोसो वेळ दियात. सदांच्यो आमच्यो इल्ल्योश्यो कळोवणी आसात त्यो तुमकां सांगूंक. पयले सुवातेर आमच्या नोवेनाच्या दिसांनी हे भाशेन मिसां आमी मांडलेलीं आसात. सकाळीं 6, 7:30 आनी 9:15 रोमारीचे मीस, आनी सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचे मीस, जशें ह्या मिसाक आमी आसा. आनी मागीर सांजे एकूच मीस इंग्लीश भाशेन तें आमी करता. दोबाजीक परबे दिसा जानेराचे 16वेर आनी कांय वर्सांनी आमकां देवान हो आयतार दिला. 16 जानेराचे फावटी आयतार पडला. म्हणटच सकाळीं मिसां हे भाशेन मांडलेलीं आसात. 5, 6:15, 7:30, 8:30 आनी दोबाजीक परबेचे मीस 10 वाजता.
आनी सांजे 4 वाजता आनी निमणे फेस्ताचे मीस 5:30 वाजता जें जातलें इंग्लीश भाशेन. सदांचे भाशेन नोव्हेनाच्या दिसांनी तशेंच पोरबेच्या दिसांची कांय विचून काडलेलीं, थोडीं सगळींच न्हय, विचून काडलेलीं मिसां आमी पोरजे पासत, लोकां पासत, बावार्थ्यां पासत लायव्ह स्ट्रीम करीत आयल्यात. आतां पासून आमचें पळय डायसिजन वेबसायट आतां पासून लायव्ह रेकॉर्डिंग जाता आनी मागीर ते आमकां मागीर घोडी दाखयतले. आनी भाशेन तेंच न्हय, जायतीं चॅनलां हांगा येतात. एक घोडी भर हांव तांकां घेवन तांचे म्हजे सवें आमचें उपकारीपण आमी तांचे सवें दाखयता. भावां भयणीनो, सुरवातेक पासून आमचेर बरोच भिरांतीचो काळ आयिल्लो तेन्ना, इगोर्जो बंद केल्ल्यो तेन्ना कितलो आदार तांणी आमकां दिवंक ना, कितले ते आमकां फायद्याक पडूंक ना. आतां पासून आनी आमचो फुडलो काळ आमी नकळो बाबा. आमचेर कसले दीस येत म्हण आमच्यान सांगूंक जायना. आमच्या धर्माच्यो तरी वस्तू आमी बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन चलोवंक त्या बाबडे कांय बरे आमकां आदार करतात. खरेंच आमी सदांच तांकां उपकारी रावंक जाय. आपलो पासून जीव रिस्कार घालून बाबडे भोंवतात, जायत्या सुवातांनी भोंवतात, मिसां आमकां दितात, आमच्या घरान मीस हाडून दितात. घोडी नॉट पार्टिसिपेशन मे बी, बट एटलिस्ट यू वॉच द मास. म्हणटच हें तांचें बरेंपण आमी सदांच वाखाणूंक जाय. तांच्या बरेपणा पासत देवाक दिन वाचूंक जाय. आनी हांव वयलोसो सोयीक घेता तांकां शाबासकी दिवंक, देव बरें करूंक. असल्या आकांताच्या वेळार ते आमचे बरोबर आसात. बागीन जुझेवाजाचे सांतवारीचो वर्सावळीचो कॅलेंडर आमकां थंय आमच्या स्टॉलान मेळटा. खरें म्हणल्यार ताची वडवीक हांव सांगिना, फकत हांव एक प्रपोज करतां, सजेशन करतां, सुचोवणी करतां, तुमी तो घेवचो. कित्याक काय म्हणल्यार जायत्यो बऱ्यो वस्तू आमी थंय घालता, जावं आमकां लागू जाता ती दिसपट्टी मागणी आनी हेर वस्तू, जावं पयलेच फावट आमी आतां इंग्लीश भाशेन बागयोंचे जेवाजाचो तेर्स आतां सुरवातेक केला तो आमी कोंकणी भाशेन आमी बिस्पा कडेन परवानगी मागोवन भाशांतर करून कोंकणीचें आनी मागीर आतां इंग्लीश भाशेन आमकां तेर्स मेळटा, तो तुमच्या घरा करूंक जाता. आनी हेरूय जायत्यो वस्तू थंय आसात. नॉट रियली मेकिंग एन एड, बट बींग व्हेरी ऑनेस्ट, थोड्यो वस्तू आमकां थंय बऱ्याक पडटल्यो त्यो तुमी थंय आसात देखून तुमी तो कॅलेंडर घेवचो आनी दुसऱ्यांकूय घेवंक तुमी वाट दाखोवची म्हण हांव तुमचे लागीं मागतां. नोव्हेनाच्या दिसांनी ते पोरबे पर्यान बागयोन जुझेवाजाची सांकवाळ लोकांक म्हणजे तुमकां उक्ती आसतली मुर्तीचो पयसूच रावून, बागयोन जुझेवाजाची मुर्तीचो पयसूच रावून उमो घेवंक वो भेट दिवंक. आनी असो वेळ आमी थारायला. सकाळच्या दिसा 7:30 ते 1 आनी सांजे 3 ते 7. खरें म्हणल्यार हांगा पासून बागयोन जुझेवाजाची मुर्ती आनी ताची रॅलीकूय तुमकां उमो घेवंक जाय जाल्यार म्हणजे पयस रावून तुमच्यान घेवंक जाता. बाबा म्हणून ही सुवात तुमकां नवी न्हय. तुमी जायतीं जाणां चुकय नासतना वर्सावळीच्या ह्या नोव्हेनाच्या आनी परबेच्या दोबाच्यान तुमी वांटो घेतात. देखून चड सांगिना. थोड्योश्यो तुम्याच्यो वस्तू चुकत म्हूण तुमकां उडास कोत्ता बेश्टो. कुमसाराक कोणूय वचूंक सोदता जाल्यार थंय आमचे पाद्री आसतात. कोण मिसान दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक, देणगी दिवंक सोदताय, डोनेशन कसलें उपकारीपण देवाक फारीक करूंक, आमच्या स्टॉलान एक बरी वस्तू घेवंक सोदताय आनी पावटी मातशे दुसरे भाशेन वस्तू आमी हाडल्यात बो करून कॅलेंडर थंय मेवता म्हणलें हांवें. फर्स्ट एड सेल जिवाक बरें दिसना जाल्यार थंय आमी दवरलेलें आसा. आमचे वॉशरूम्स, टॉयलेट्स, फेरी आसा त्या वद्दान पिवपाचें उदीक सगल्याक शिंपडून आमी दवरलेलें आसा सरभोंवतणी. आनी मागीर तुमी पयसान जायतीं जाणां तुमी पयसान आयल्यांत पोटाचें इल्लेशें पळोवंक जाय आमी. देखून एक मुद्दम आमचे सेवेक कॅन्टीन दवरला आमी, सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन, आनी थंय मेळटात त्योय वस्तू व्हडल्यो म्हारग न्हय. इट इज एट द सर्वीस, एट आवर सर्वीस, दॅट्स वाय नो बिजनस हियर. आनी देखून तुमचे सेवेक तें दवरला म्हणटच व्हडलो प्रायस आमी दवरूंक ना. जाय जाल्यार आमकां खर्च करिना, जाय जाल्यार तुमकां दिसल्यार. आतां एक निमणी कळोवणी भावा भयणीनो हांव करूंक वेता आनी हांव करूंक वेता खरेंच दुखोवं लागता आमी ताका लागून. वी आर ऑल पेन्ड एंड हर्ट बाय दीस. आनी म्हाका दिसता हें हांव सांगल्यार तुमकांय दूख भोगोंक जाय, कित्याक आमकां सगल्यांक एका क्रिस्तांवाचें काळीज आसा. आतां हांव सांगूंक येता तें बाबा भयणीनो ह्या आमच्या जाग्याची खबर. तुमकां खबर आसतली हो जागो आतां हो जागो जंय बागयोन जुझेवाजाची नोव्हेना आनी परब जातात कितलीं वर्सां जालीं. हो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो, आनीक फावटी सांगता, हो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो, कायद्यान इगोर्जेचो. ह्या भायर आनीक एक 7 भाटां आसा. 7 more properties हांगासर भोंवती
जंय तुमी थोड्यांनी तुमची धांवतेरी व्हेकल्स पार्क करून तुमी आयल्यात तीय बी सांकवाळची इगोर्जेची. आनी हें दाखोवंक भाव भयणीनो जायते पुरावे आसात. एक कुड्डो पासून म्हणटलो ही बाटां इगोर्जेची म्हणून, एक कुड्डो पासून वाचूंक नको तो वाचून सरभोंवती पळयल्यार तो म्हणटलो ही इगोर्जेची बाटां कोणाचीच न्हय, जे परी आमी जायते जाण म्हणटात. बाबा भयणीनो पयले सुवातेर ही इग्रोज आमी मोडलेली इग्रोज आतां पळयता हांव ती 1606 ह्या वर्सा बांदलेली. ताचेर आशिर्वाद घातलेलो. इट वॉज कॉन्सिक्रेटेड and transfer into a place of worship. आनी खंयचेय इगोर्जेन जाता ते भाशेन मिसां, साक्रामेंत, दोतोन आनी हें तें सगळें जातालें. मागीर म्हणटा ती उजो लावन मोडली आनी तें जालें ती दुसरी खबर. बट देयर वॉज अ चर्च दीस वन. आनी मागीर बाबा भयणीनो जायतो लोक आपल्या पुर्वजांची काजारां जाल्यार तांकां बातिजाद दिला, हें जालां तें जालां म्हूण आजून सांगतात. ती खबर सोड, आमच्या भाग्यवंताची खबर उलोवया. हो भाग्यवंत ल्हान आसतना हांगा येतालो. ताका आनी इगोर्ज खंयची तर आपली इगोर्ज एक फिरगोजकार कसो खुशाल जावन हांगा तो येतालो. आनी मागीर इतलें उपकारीपण दाखोवंक बाबा भयणीनो पाद्री जातोच 1 वर्सा मदें तुमी जाणा तें सांगपाची गरज ना, गुलामपणाची चीट ताणें मारयेक बरयली. खंय तें आतां हे गरजेन. आनी ल्हान भुरगो कसो फिरगोजकार कसो आनी हेर सगळीं फिरगोजकारां बी सगळे साक्रामेंत हें तें घेवंक हे गरजेक येतालीं. कोणाच्यानूच हें कुड्ड्यार पासून ना म्हणूंक म्हणूंक जायना. आनी तरी आसतना बाबा भयणीनो जायते जाण उठल्यात, न्हिदलेले उठल्यात. दे वॉन्ट टू क्रिएट, दे वॉन्ट टू इन्व्हेंट एन हिस्ट्री वीच हॅज नेवर टेकन प्लेस. आमची पुर्वजां अजून पासून कुडास करता. सकाळीं कोण म्हाका सांगतालो, फादर आमची पुर्वजां सांगतालीं म्हूण जायत्यो बरी हांगा आसलेल्यो इगोर्जेच्या सरभोंवती बरी आसलेल्यो. आमी भुरगीं कशीं बोरां खावंक हांगा येतालीं. व्हडली इग्रोज आसलेली. थोडीं जाण सांगतालीं म्हाका सकाळीं आमी तिसऱ्यो थंय हांगा दर्यो आसा तिसऱ्यो एकठांय करूंक वेतालीं आनी आमी इगोर्जे कडेन सदांच दीस रात हांगाच आसतालीं. आनी इतलें करून बाबा भयणीनो आतां उठल्यात ते सांगतात ही भाटां आपली म्हूण हें कशें जावंक येता. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो आमचें मन आनी म्हजे बरोबर आनी हांव ताचे बरोबर खरें म्हणल्यार फादर केनेथ टेलीस हे फिरगोजेचो पादविगार ताचेंय मन जालां की आमी हें सोत लोकांक सांगूंक. कित्याक जायत्या जाणांनी आमकां म्हणलां फादर सांगात आनी आमी सांगता. सोत कितें तें आमी लिपोवंक जायना. जें कितें सोत तें सदांच आमी वयर काडूंक जाय आनी आमी तें सांबाळूंक जाय बाबा भयणीनो. आनी सोत हें जें हांवें सांगलां की ह्यो इगोर्जेच्यो प्रॉपर्टीज, हे जागे सांकवाळचे इगोर्जेचे. आनी कोणेय तर तुमकां सांगल्यार पासून जायतो प्रचार चलता. हांगा जायतें जाता. फाटीं बाबा भयणीनो हांगा तुमी तें जालां तें तुमी जाणात. हे सगळे पुरावे नाडबुदीचे, देंवसाराचे, सैतानाचे वस्तू हांगा करूंक हांगा असल्यो वस्तू चलना. डू नॉट एग्री विथ दीस प्लेस. दीस इज अ होली प्लेस. आनी असली नाडबुदी हांगा चलना. ह्यो सैतानाच्यो वस्तू आमची बाटां बाबा भयणीनो आपली करूंक सोदतात वीच कॅन नेवर टेक प्लेस. तुमी कडेन म्हणटलो वा आनी फादर बाटांक झगडटा. नो, बाटांक झगडना. इट्स अ मॅटर ऑफ जस्टीस. तुजें तें तुका व्हर, म्हजें तें म्हाका दी. दीस इज जस्टीस. म्हजें तूं व्हर नाका, तुजेंय हांव व्हरोना. हे कायदे बाबा भयणीन आमच्या सैमाचे कोणें बरोवन दिवंक नाकात. देखून हांव म्हणटा बाबा भयणीनो कितेंय स्वता आड जें हांगा जाता, स्वत माडयलां आनी जायते डॉक्युमेंट आहात म्हूण सांगतात, आपली प्रॉपर्टी म्हूण सांगतात, तें तुमी आयकूंक फावना. तांचें हें आयकूंक फावना आनी स्वता प्रमाणे आमी चलूंक जाय बाबा भयणीनो. स्वत सदांच वयर दवरूंक जाय. आनी भाशेन आमी हें उलयता तेन्ना जायत्यो कोर्ट केसी हांगा चलतात. कोर्ट केसी ह्या भाटांचेर केल्ल्यो आसात आमचेर. आमीय झुजता. थांबनासतना जायतो पयसो वारोवंक पडटा, जायतो टायम तकली टेन्शनाक वता आनी त्या बद्दल तेय झगडटात. आनी आतां कोर्टीन कांय तांचें धरना म्हूण आनीक ट्रेंड कसो धरला की लोकां मदें फुटी घालूंक, दुस्मानकाय करूंक, आनी कितें पुजा करूंक, आनी कितें करूंक, आमचे मदें आमकां पिड्यार करूंक आमचो धर्म जायते भाशेन उपाय काडटात. फाटीं पासून जालां आनीक फावटी म्हणटा हांव, फाटीं पासून कितें जालां तें हेच नदरेन. देखून बाबा भयणीनो आमच्या लागीं झगडूंक हातयारां नात. आमच्या लागीं झगडूंक आर्मां नात. आमच्या लागीं तोणके दाणे नात. आमच्या लागीं आसा तें एकूच हातयार, मागणें. हें पासून मागणेंच.
आनी हे मागणे आमी करूंक जाय म्हूण फादर केनेथाकूय दिसलें, म्हाकाय दिसलें, आनी आमी आतां भावा भयणी असलो थाराव घेतला की हें फेस्त जातोच. जानेवारीचे 13वेर जावन जानेवारी 23 ऑनवर्ड्स हांगा ह्या जाग्यार दर आयताराक मागण्याची जमात आमी हाडायतल्यो. मागण्याची जमात कॅरिझमॅटीक प्रेयर सर्वीस हांगा जातलो दर आयताराक आफ्टर द 23rd ऑफ जानेवारी. आनीक असली कार्यावळ आमी थारायल्या तुमचे लागीं मागतलो आसलो. हांव तशें सारकें स्ट्रिक्टली मागोना. जाता जाल्यार तुमी येवचें, आनी जायना जाल्यार तुमच्याच फिरगोजांक रावन तुमी येदेसां पासत मागचें. आमचो केन्नाय उगडास करात. तुमच्या मागण्यांनी हो जागो जो उज्यान पेरवता तो तुमी तुमच्या मनान हाडात. आमचो उगडास करात. भाग्योंचें कुलो मारात. देवाक कुलो मारया. आनी भाशेन बाबा भयणीनो हांव सुरवातेक हें तें मन म्हजें लेट अस सपोर्ट वन अनदर विथ प्रेयर. हें आमचें मन. आनी देखून ही थोडीशीं उतरां फादर केनेथाच्या नांवान म्हज्या नांवान सांगून इल्लेंशें सोत उजवाडाक आयलां म्हूण हांव समजता. हें सोत तुमकां दवरी नाकात. लोकांकूय सांगात. कित्याक जायतो प्रचार जाला. हें बाट आमचें पुर्वजाचें ही सगळी फोट. आनी फोटीक आमी केन्नाच वय म्हणना. आमी केन्नाच पाठिंबो दिना. स्वताक आमी क्रिस्तांव म्हणटा ती स्वताची मनशां. स्वतान चलया, एकामेकाक आदार करुया, भाग्योन जेजेचें नांव वयर काडुया. हो ताचो जागो. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. उसत परवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यो जुजे वाजाचे नोवेनाचे मागणे. मोगाल बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दोयालपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचे बीम मनशाच्या काळजांनी वोंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका भाग्योन जुजे वाजार पवित्र आत्म्याचे सुरतेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोडण्यो केल्यो. आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताचे पावलांनी चलूंक भाग्योनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो. देखून आमी संतोसता. आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जाग म्हूण मागता. ओगीच रावून तुका जाय ते माग. हे मागणे आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेतना भाग्योन जुजे वाजा भाशेन जेजूक आमचे मोदे दवरून देवाचे रचनेचे आनी पर्यावरणाचे बरे कारभारी आमी जावंक वावरुया. गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या बाबा. Mój mi wód zalia,
वोय साक्षी दिवंक जेजूक बाबाक पोसरू उर्बेमोर आमकां आका जागोर सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून आर्गा मोयमा बापा जेजू powiedatnia आर्गा मोयमा सासना सासना सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासून आर्गा मोयमा बापा जेजू powiedatnia आर्गा मोयमा